शाळा म्हटली काय शिक्षण मंत्र्याच्या दोळ्या मुखार कितें येता ते खबर ना, पूण शाळेच्या 4 वण्टी आड भुरग्यांचो फुडार घडटा। पूण हांगा वण्टीच सारक्यो ना, ते बदला सोडल्यात पड्डे। जाल्यार दुसरे वाटेन भुरग्यांच्या खेळपाचे सुवातेर टावराचे काम चालू केल्ल्यान पालकांनी भंय उक्तायला। या राज्यात शिक्षणाच्या मळार नेमके कितें चल्लां ते कळपाक जाय जाल्यार पळयात किस्कोण पाड्डी शाळेचो वास्तववादी रिपोर्ट दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत। जबी आसात ते किस्कोण पाडी हांगा आसात आनी हो किस्कोणचो गांव जो आसा हो शेतकारांचो गांव आनी हांगा फक्त लोक जगतात ते आपल्याला उदरनिर्वाह करून तो म्हणल्यार काजूचेर। आनी ह्या गांवाक एक शाळा आसा आनी हे शाळेक फक्त शाळा तितून पार्टिशन ना काय ना काय ना काय ना। ती पहिली ते चौथी म्हणल्यार हांगा शाळा शिकयतात। जवळ 27 ते 30 भुरगीं आसात हांगा। जो भुरग्यांक खेळपाचो इल्लीशी प्लेस आसली त्या टायमार खंय तरी सरकारा एक दुबुर्दगी येयली आनी तेणी हांगा टावर घालपाचो पळयलो। आमी म्हणटा डिजिटल वर्ल्ड हें जावपाकूच जाय, पूण केन्ना जेन्ना बेजीक नेसेसिटी हांगा आसपाक जाय, त्या भुरग्यांक खेळपाक ग्रावंड आसपाक जाय आनीक उदकाची सोय आसपाक जाय, लायटीची। हांगा उदक सारकें मेळना, लायट सारकें मेळना आनी ही भुरगीं जी येता ही जवळ 3 किलोमिटर साकून ह्या शाळेंत येतात आनी शाळे मुखारच आज तेंची खेळप्याच्याच ग्रावंडार जर हांगा टावर बसयलो तर कितें जातलें हें त्या पेरंट्सान सांगले कडेन आसा। आनी तेणी सांगले कडेन आसा की आमी हेजे मुखार आतां इस्कॉल सुटी पडटली आनी रोखडे परती इस्कॉल जातले, कॉमेर्स जातले, त्या टायमार आमी ह्या इस्कॉलां भुरग्यांक घालपाना, तेन्ना आमी आनी खंयच्याय इस्कॉलांक घालतले। 2 पर्याय आसा, एक जर ही शाळा शिफ्ट करून त्या गांवांत धाडची, ना जाल्यार टावर जो आसा तो शिफ्ट करून आनी खंय घालचो। जो पर्यंत हेजेर सोल्युशन जायना तो पर्यंत आमी इस्कॉला भुरग्यांक धाडपाना म्हूण हो पेरंट्सांनी आज निर्णय घेतले कडेन आसा। आतां जो बॉल आसा हो एज्युकेशन डिपार्टमेंट आनीक सरकाराच्या हातीन आसा। आतां पळोवचें पडटलें केन्ना म्हणल्यार हेजेर सोल्युशन येतलें। धाडपाना म्हूण आयकलें आतां, पण एक गांवांत डेव्हलप करता आसतना हो एक डेव्हलपमेंटाचो एक भाग आसा। कितें आसा, गांवांक कितें लायट जाय, कोणा नेटवर्क जाय, ह्यो गजाली जाय पडटा। लोकांचो ओपोज आसा हें बरोबर आसा, पण सरकारान अशें करपा नाका आसलें। कित्याक तुमी पयलीं शाळा ही पयलीं पयस आसा, गांवा साकून 2 किलोमिटर पयस आसा। कित्याक ही शाळा पयलीं शिफ्ट करा थंय आनी मागीर हो टवराचें हें करा। टवर नाका अशें ना, सगळ्यांना ओपोज आसना हेका, टवर जायत, टवर लायट हे सगळे मनशां जायी पडटा। तरी केपें मतदारसंघाचे आमदार डेव्हलप करता आसतना खूब बरें करता। कित्याक ज्या गांवांत नेटवर्क फेसिलिटी ना थंय तेणी मोरपिला जावं गोकोडे जावं टवर जाल्ले आसा, पण हांगाय बी लोकांक नेटवर्काक प्रॉब्लेम आसाच, पण तोय सॉल्व जातलो। पण तेजी पयलीं तुमी ही शाळा पयलीं शिफ्ट करा, खंय गांवांत शिफ्ट करा। तशेंच हो एक डेव्हलपमेंटाचो ओपोज अशें ते म्हणना, गांवचे लोकूय बी म्हणना ओपोज अशें म्हणून। ते म्हणटात की हांगा तांकां भुरग्यांक खेळपा मेळना, जर शाळा आसा भुरग्यांक खेळपा जायना, टावर बांदल्यार भुरग्यांक खेळपा मेळना म्हणटा, म्हणून ते भुरग्यांक आमी दुसरी इस्कॉला घालता म्हणटात। ते तेंची बरोबर आसा, कित्याक भुरगीं 27 भुरगीं आसा हांगा, जाल्यार बरी भुरगीं आसा हे शाळेक। गव्हर्मेंटान हेची दखल घेवन ही शाळा गांवांक शिफ्ट करची आनी भुरग्यांक खेळपाक ते भशेचो खातीर बरें गार्डन दवरचें, ग्रावंड दवरचो। कित्याक तेमी ही स्टेज काडूं नाका आसली, लोकांचो ओपोज ना तेका, पण स्टेज काडली म्हणूच। आनीक बारीक भुरगीं आसा, लोकांचें म्हणणें बी बरोबर आसा, ते रिस्क आसा ते मातशें, पण ओपोज अशें ना। पण तुमी हें करा, गव्हर्मेंटान हेची नोंद घेवची। भुरग्यांक त्रास जाता न्हू, येवपाक वचपाक, टावर बांदता आनी भुरगीं शाळेक येवपाक मागीर पयस पडटा न्हू। पयस पडून आमकां खंय लागीं खंय जागो दिवच तुका पळोवपाक शाळा बांदपाक। कित्याक थंय साकून येता म्हणल्यार भुरग्यांक खूब त्रास जाता, चलोवन येवपाक जाय पळय। बारीक भुरगीं उरता पळय, येवन मागीर नाश्ता सगळें करता आनी मागीर हेच लागीं जावपाना न्हू। कितें म्हणटा तुमी, भुरग्यांक शाळेंत धाडपाना ना जाल्यार? ना, कशें धाडटलो, बारीक भुरगीं न्हू, शाळा घेवन गांवांत मागीर पुराय न्हू त्यांनी हें करता जाल्यार। हांगा टावर येता, हय, हिंगा टावर येवन हें केलें तें म्हणटा भुरग्यांक खेळपा मेळना। ना, आतां मेळपा ना भुरग्यांक खेळपाक, भुरगीं कशी खेळटलीं? ह्या टावरान आमी सगळे एकठांय जाले। कित्याक हो एक टावर घालपाक पेरेंट्स जाले आमचे एक एकावट हे जावन आमी हो टावर आमकां नाका असो आमी केला। कित्याक आमचे भुरग्यां 25-30 आतां फाल्यां पावसा आमची येयली भुरगीं 10 भुरगीं वाटली। ही शाळा आमची पयलींची परिस्थिती पळयत जाली कशी जाली ती। सो शाळे परिस्थिती बरी ना आनी तेजे भितर क्लास
क्लास आमगेले भुरगीं सगळे एकचे बेंच सारले क्लियर निवळना आनी भुरग्यां सारकी बसों मेळना बसपा मेळना मागीर हेजेर आज कितें करपाक सोदता तुमी हेजेर आमी आतां भुरगीं आमची शिकपा आतां टावर जाला तो एक माल पडपा खातीर न्हू आमी सद्या काय जो पर्यंत हो टावर आमकां चाल जालो आमी भुरग्यां शाळेंत धाडपाना खंय जाल्यार सायडीन एक एकोणीस शिकपाक ट्राय करतली पूण हे आतां आमकां हो टावर नाकोस म्हूण आमचे कडेन आनी जो पर्यंत तुमी शिफ्ट करना टावर तो पर्यंत भुरग्यां धाडपाना आनी खंय धाडटली प्रॉब्लेम जालो तुमचे सांगप म्हणल्यार आज आमगे ह्या शाळे कडेन एक टावर येता तो एक्चुली आमकां नाकोस म्हणना जाय पूण आमकां हो टावर इतलो लागीं नाका आतां सरकार म्हणटा शाळे कडेन ग्रावंडार कितें गार्डन जाय कितें आतां किचन जाय की आतां तुवें पयलें आसतलें हांगा तूं दाखोवपाक शकता शाळे परिस्थिती कशी आहा कितें आहा ती कांयच ना हे आतां पळोवपाक गेल्यार आमगे गांवांत लायट ना सारकी लायट ना म्हळ्यार येता वयता अशें करून उदका प्रॉब्लेम जाता केन्ना आतां हे ते आतां पळोवपाक गेले जाल्यार शाळे भितर गेले जाल्यार तूं खबर आहा कशी डिवायड केल्या कित्या ती कित्या ते करपाक सोदना एक टावर ते करपाक सोदता आनी इतले लागीं फाल्यां सकाळ कितें तरी प्रॉब्लेम जावपाक शकता भुरग्यांक इतले लागीं आमी कितें म्हणटा इतलो आमकां लागीं टावर नाका एक तर तुमी भायर बांदाय जाल्यार हे म्हणटा कितें हय गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी आमी म्हणटा ओके ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी जाल्यार आमगे शाळेक तरी शिफ्ट कराय शाळा शिफ्ट करना नाल्यार टावर शिफ्ट कराय दोन्ही तर तुमी एक कडेन करता जाल्यार आमी आमगे भुरग्यांक धाडना बट तुमी शाळेंत धाडपाना शाळेंत धाडपाना कित्याक फाल्यां सकाळ कितें जालें जाल्यार गव्हर्मेंट रिस्क घेता आतां पंचायत म्हणटा पंचायत पयलीं ऑब्जेक्शन फायल केलें आहा ती तशी उरली आतां तांकां पंचायती बी सांगनासतना आनी ते म्हणटा येयले डायरेक्ट लायले काल पुलीस घेवन ते गव्हर्मेंट पुलीस घेवन कित्याक येयले ते तर करेक्ट आहा तेंगेली प्रॉपर्टी आमी कांय करपाक शकना जाल्यार ते पुलीस घेवन कित्याक येयले हे गव्हर्मेंटान आमकां सांगचें ओके म्हणजे तुमी भुरग्यांक खंय घालता मागीर एज मुखार शाळेंत आमी कितें जालें आतां एक तर फाल्यां सकाळ कितें मोठे इश्यू जावपाक नाका जाल्यार आमी आनी खंय जाल्यार आमी पयस वचचें पडलें म्हणजे तुमी भुरग्यांक येत्या वर्सा धाडपाना अशें केलें जाल्यार आमी धाडपाना इतलें लागीं टावर जालें फाल्यां एक कोइन्सिडंट कितें जालें भुरग्याक बरें वायट कितें जालें तशें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा ह्या शाळेचो फुडार आमी दयानंद भानुकारान केल्ली शाळ ती आज पर्यंत एक पावट मजून रिपेरिंग केली ना आनी हिंग मदें आतां रिपेरिंग करून तेमी आतां हे बांदूंक गेला टावर बांदपाक गेला भुरग्यांक खूब त्रास जाता येवपा आमकां भुरग्यांक खूब पयस पडटा मागीर ते भुरग्यां आमगे हिंग येयले नंतर खेळपाक मेळना आनी त्रास जाता मालकाक कितें जाता कामाक गेले कडेन बेगीन येवचें पडटा गाडी आयल्या गाडी ना नाल्यार चलत ती भुरगीं गेले नंतर घरांनी जाम जाता ती शाळा आमकां कितें कोणी जाल्यार हात पांय लावन ती शाळा केल्या लुगार आमकां घेवन तेणीन तो गव्हर्मेंटाक कितें जाल्यार करचें आनी टावर आसले कडेन आमी भुरग्यांक हिंगा धाडना आतां हेच फुडें कितें एखादें 2 वर्सां नाल्यार 10 वर्सां उरतलो टावर आनी वयल्यान वाऱ्यान कितें म्हणून पडलो जाल्यार भुरग्यां जबाबदारी कोण गव्हर्मेंट घेवंक शकता ना म्हणटा तुमी भुरग्यांक धाडपाना धाडपाचें ना आमी खेळायला धाड जाल्यार उपाय करता फुडें आनी खंय घालपाक आनी घालतले गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.